एक वयस्कर आणि एक यंग जनरेशन असे दोन टीमी हांगासर खेळतात. तर अशी पळोवपाक कारण जाणट्यांबरोबर नेणटे खेळतात हांगासर बरी एक तेंच्यांनी घडणूक घडयल्ली आसा आणि बऱ्याच टायमान हांव हांगासर आमच्या मोर्जी बॉयज यांच्यांनी दिल्लेली आसा. त्यांच्या बद्दल मी त्यांचे आभारी मानता आणि असेच त्यांच्यानी नवीन भुरग्यांक फुडें हाडून अशेच गेमी करपाचे आणि माझे सदांच तांकां सहकार्य आसतलें. खूप तेंपान एक बऱ्यापैकी फुटबॉल सर्त ह्या मोर्जीच्या गांवांत पळोवपाक मेळटात. मोर्जी आनी हो कोस्टल बेल्ट हो फुटबॉला खातीर खूप फामाद आसा आनी कितलींशीं वर्सां विल्सन बाब आनी ताची टीम हांगा फुटबॉलाचे आयोजन करीत असतात. ह्या वर्सा तांच्यांनी एक बऱ्यापैकी फुटबॉल टुर्नामेंटाचे हांगा आयोजन करून सगळ्या लोकांक एक फुटबॉलाची मेजवानी दिल्ली आसा. सगळ्यांत पयलीं तांकां मागता सगळे कडेन तांचे ताळयो मारून तांचे अभिनंदन करचें की तांच्यांनी ह्या ग्रावंडार बरी सर्त घडून हाडल्या. सगळ्यांक फुटबॉल पळोवपाक मेळ्ळा.